आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्वस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, मायने देव सायबीच्या परबेची 9 दीस आमच्या कुटुंबांनी आमी ओत्मीक तयारी केल्या उपरांत आयज तिची परब आमी समोर ओंपता. सायबीण माय जावन आसा देवा आनी आमचे मदेस्तीन. जशे परी काना गांवांत लग्ना वसऱ्यान आपल्या पुता थंय तिणें मागलें, आयज ह्याच भावार्थान तिची मजत मागून घेवया. कोरोना व्हायरस ही पिडा नपयत कर आनी सगल्यांक शांती आनी सहजकाय दी म्हूण हे भिरांकूळ पिडेक लागून आख्ख्या संवसारांत कोसळटल्यांक पेखवणी, भिरांती जेवतल्यांक काळजीदारपण, सायंटिस्टांक आनी दोतोरांक वॅक्सीन सोडून काडून उजवाड, कुश्टतल्यांची निगा घेतल्यांक सगळ्या वायट विघ्नांची राख म्हूण आनी आमकां सगल्यांक संकुश्टांतली निवार म्हूण मायने देव सायबिणीच्या विनवणेन बापाक विनोया. आणि मिसाची बॅग फळादीक जावन आमी आमच्या पातकाची दूख धरून देवा लागीं बोगसोने मागुया. हांव पातकी सर्ववेदार देवा आनी तुमकां आवडीनो असो चालू सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चार वायटान बरें सोडून हांवें जायतीं पात्रां केल्या. अमचो अपराध, अमचो अपराध, अमचो अपराध. एवा सौभाग्य सदांच्या कुवाकडे सगळ्या देवतां आनी भक्तां आनी तुमकां आवडीनो म्हजे खातीर आमच्या सदस्यपराक लागीं विनोदी करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्ववेदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पाव. आमेन. Kyrie
सर्गीच्या मोगाळ बापाक तुझ्या एकल्याच हिनान सोद शेळ्यांक तारोण मेळचें म्हूण बरो गवळी कसो तुजो पूत जेजू संवसारांत आयलो. शेळ्यांक तो आपल्या नांवान वळखता, तांकां राखता आनी तांचे फुडें वचून बऱ्याक चोरवांक तांकां पावयता. दर्या आमच्या गवळ्यांचो ताळो सदांच ओळखून ताच्या फाटल्यान वचून आनी नागोड्याच्या हातांतली सुटून जेजू दिता तें तुजें सुमान जिवीत घेवंक आमकां फावो कर. आमच्या सगळ्या शब्दा जेजू क्रिस्ता वरवीं तो बरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणां. दोन दुताच्या इतिहासा वेले वाचप. 50व्या दिसाचे परबे सोमयार पेद्रून जुदेवांक म्हणलें, तुमी कुर्सार मारलो त्याच जेजू देवान इसवोड आनी अभिषेक केलो म्हूण इस्रायलाचे आख्खे घराणे थीरपणान जाणा जावचें. ही उतरां आयकली तांकां व्हड खोन भोगली आनी पेद्रून आनी हेरा दोन दुतांक तांणी म्हणलें, भावानो आमी कितें करचें? पेद्रून जाप दिवन म्हणलें, जिवीत बदलात आनी तुमच्या पातकांचे बोगसणे जोडून जॉन येतल्यान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र स्नान घेवचें आनी तुमकां पवित्र आत्म्याचें देणें मेळटलें. कित्याक जी देवान वासावणी केल्या ती तुमचे खातीर आनी तुमच्या भुरग्यां खातीर आनी पयस आसलेल्या समेस्तां खातीर आमचो सर्वेस्पद देव आपणाशी आपोवन हाडटलो तितल्याय खातीर. जायते हेर सांगून ताणें आपली गोवायकी दिली आनी तांकां असो उलो केलो, हे नोश्टे पिणकेंतली तुमकां सोडून जोडून घेयात. तेन्ना तांणी ताचें उतर मानून पवित्र स्नान घेतलें आनी त्या दिसा सुमार 3000 लोक तांच्या जव्यान भितर सरलो. देवाचें उतर हें आमचो जबाब. सर्वेस्पूर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. म्हणया सर्वेस्पूर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. 5वी झाड तुजी चोरवना, तुंय म्हाका
कसो तूं दिताय, थंड उदका सरी पावयताय, थंय म्हज्या आत्म्याक जीव भरताय. मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गान म्हाका चलयताय. सबब सर्वेस्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. कालोखान कोड्यान हांव सांगल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्को ना, लागींच तूं आसाय. म्हजेशी सदां तूं उबो, सांगाती दांड्या कोक्या सयत गोठाय दीन म्हाका तूं दिताय. सबब सर्वेस्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. अजाप जावन दुस्मान पळयतात, रुचीचें जेवण म्हाका वाडटाय. दोमदोमीत माथ्यार तेल घालताय. भोलेपण उरपा दिसान दीस, घसघशीत म्हजे देंवतली. देव दाना तुज्या मोगाची. सबब सर्वेस्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. सासणाचे बिराड म्हाका गावले, ओर्जीत घर म्हज्या देवाचे, हेंच ठिकाण म्हज्या काळजाचे. सबब सर्वेस्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. भाग्यवंत पेद्रूचे पयले चिटेवेले वाचप. प्रितीच्यानो, बरें केलां आसतना खास्त भोगल्यार देवा मुखार मोल आसा. खरेंच म्हळ्यार देवान तुमकां ह्याच खातीर आपयल्यां, कित्याक क्रिस्तान तुमचे खातीर कोश्ट सोंसले आनी आपल्या पावलांनी तुमी चलून तुमकां देख दवरली. ताणें कसलेंच वायट करूंक ना, ताच्या तोंडाक कसलीच लोबाडी पेडूंक ना. ताची निंदा केली, पूण ताणें परतून निंदा करूंक ना. ताका धमकायताले तेन्ना तो धमकानासलो, पूण नितीन म्हणसुबी करता ताच्या हातान ताणें आपलो जीव सोडलो. पातकाक मरून आमी प्रामाणीकपणान जिवचे खातीर खुर्सार ताणें आपले कुडीचेर आमची पातकां घेतली. ताच्या गायांनी तुमी बरी जाल्यात. सांडवाड्या शेळ्या परी तुमी भोंवताल्यात, पूण आतां तुमच्या गोवड्या आनी राखण्याशी तुमी परतून आयल्यात. देवाचें उतोरें. देवाचें उतोरें. उद्गार. जेजून फारिसेवाक म्हटलें, हांव तुमकां सत सांगता, जो मेंढऱ्याच्या कोठ्यान दारांतल्यान न्हय पूण दुसरे वाटेन भितर सरता तो चोर आनी नागवणो. पूण जो दारांतल्यान भितर सरता तो मेंढऱ्याचो गोवळी. ताका दार राखलो, दार उगडटा, मेंढरा ताचो ताळो आयकता आनी आपल्या मेंढऱ्यांक तो आपल्या नांवान उलो करता आनी तांकां भायर व्हरता. आपल्या मेंढऱ्यांक भायर हाडटूच तो तांचे फुडें चलता आनी मेंढरां तांचो ताळो आयकतात देखून ताचे फाटल्यान येतात.
परक्या फाटल्यान ती वचनात, पण तांची सशी ती पळोवंक येतात, कित्याक परक्याचो ताळो ती वळखनात. जेजून तांकां ही ओपास सांगली. पूण जे तो तांकां म्हणटालो ताचो ओठ तांकां मेळ्ळो ना. देखून जेजून आनीक एक पावटी तांकां म्हटलें, हांव तुमकां सोत सांगता, हांव मेंढऱ्याचें दार. म्हज्या आदीन आयले ते सगळे चोर आनी नागोणे, पूण मेंढऱ्यांनी तांकां लिपूंक ना. हांव दार. म्हज्यांतल्यान जो कोण भितर सरता ताचें दारोण जातलें, आनी तो भायर भितर सरतलो आनी ताका चोरोव मेळटलो. चोर येता तो फकत चोरूंक, माल मोडूंक आनी इबाड करूंक येता. हांव आयलां तुमकां जिवीत मेळचे खातीर, तें तांकां सुबापणी मेळोशें करचे खातीर आयलां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वाकाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भावणीनो, आज आमी पास्काचो चवथो आयतार. ह्या आयतारान आमी भितर सरता आनी हो आयतार ताका म्हणटात बऱ्या गोळ्याचो आयतार. आनी आज आमी आमच्या गांवांत सालिगांव मायनी देव सायबिणी मायची परब आमी करता. इदोबाची परब आमी करता. आनी तरेन घोडे आयज आमी घराच रावन ही परब करता. आयज आमी निराशे जाल्या व दुखी जाल्या, पूण निराशे आनी दुखी आमी जावंक फावना, कित्याक आमच्या घरांत जेजू आसा, आमच्या घरांत सायबीण माय आसा, आमच्या घरांत पवित्र आत्मो रात चलयता. आनी तरेन आयज आमचो घराबो आमची फामील एक धाकटुली इगोर्ज जाल्या. म्हज्या भाव भयणो, आयच्या ह्या दिसा मायनी देव सायबीण मायचे परबे दिसा आज आमकां जेजू कितें सांगता जायत. आज भाग्यून पेद्रू आमकां सांगता, आमी सांडलोल्यो शेळयो, पूण जेजू मरून पुनर्जीवन जावन आमकां जिवीत दिलें. आमकां एके भाशेन सुवान जिवीत ताणें फाव केलें. आनी आज शुभ वर्तमान जोआंव आमकां सांगता, जेजू एक बरो गोवळी. आनी जेजूच म्हणटा, हांव गोवळ्याचें दार. कोण ह्या दारांतल्यान भितर सरता ताका तारण मेळटलें, ताका जिवीत मेळटलें, ताका बरो चोरूंक मेळटलो. तो भितर आनी भायर सरूंक पावतलो. ताच्या जिवितांत सुटका फाव जातली. एक तरेन म्हज्या भाव भयणो, जेजू फुडें म्हणटा आनी सांगता की हांव तुमकां जिवीत दिवंक आयला, आनी तें सुवापणीचें तें दिवंक आयला. म्हज्या भाव भयणो, हें जावन आसा एका बऱ्या गोवळ्याचें काम. जेजू बरो गोवळी आमकां जिवीत दिता. आज म्हज्या भाव भयणो, आमकां एकलो आमी जेजू बऱ्या गोवळ्या भाशेन आमी बरे गोवळी जावं. आमच्या फामिलीन, आमच्या समुदायान आमी जंय वावुरता थंय आमी बरे गोवळी जावं. आनी आमी बरे गोवळी जातलो जाल्यार त्या जेजूचे गूण आमच्या जिवितांत आमी आपणावप गरजेचें. आनी पयलो गूण म्हटल्यार जायते गूण बरे गोवळ्याक आमी पळयता, पूण आमी थोडेच गूण ताचेर आमी नियाळ करुया. पयलो गूण म्हटल्यार जेजू दुसऱ्याची काळजी आसली, दुसऱ्यांचे पडलोलें आसलें. दया मया मोग ताच्या काळजांत दुसऱ्याक काय आसलो. आनी एक तरेन म्हज्या भाव भयणो, आमी पळयता जेन्ना शीस आनी जेजू गालिल्या न्हंयतल्यान पलतडी वेताले, ते वादळाक सांपडटा
आनी जेजू वड्याचेर थंय न्हिदलोलो आसलो आनी शीं सगळे आकांतात आनी म्हणटात आमी बुडटा आमकां सारवार कर आनी जेजू उठता आनी मोड तोडायता आनी तांकां सारवार करता. म्हज्या बाबड्यानो एक घडणी शिसाच्या जिवितान आनी जायत्यो घडण्यो आसात जंय आमी पळयता जेजू दुसऱ्याची काळजी करता. तेच भाशेन आज म्हज्या बाबड्यानो आमचे फामिलीच्या जिवितान आमी जायते प्रश्न पळयता, जायते कश्ट आमी पळयता, जायते आमी आमची फामील बुडटा कशी आमकां दिसता. तेन्ना म्हज्या बाबड्यानो हो बरो गोडी जेन्ना आमी ताका उलो मारता तेन्ना हो बरो गोडी आमकां एकठांय करता आनी आमकां जिवीत दिता, आमकां सुटका दिता, आमच्या प्रश्नांक म्हज्या बाबड्यानो इलाज दिता. हे तरेन म्हज्या बाबड्यानो जेन्ना आमी आमचो विश्वास ह्या बऱ्या गोड्याचेर आमी दवरता तेन्ना जेजू आमकां पावता. दुसरे सुवातेर म्हज्या बाबड्यानो तो आमकां सगळ्यांक वळखता. आदल्या कोरोनांत आमी इसायाच्या पुस्तकान आमी पळयता देव म्हणटा तुमी म्हाका चड आपुरबायेची, तुमी म्हाका चड मोगाची, हांव तुमकां वळखता, तुमी म्हजी. म्हज्या बाबड्यानो आज हो बरो गोडी जेजू आमकां सगळ्यांक वळखता. ताणें आमकां रचल्यात, ताणें आमकां जल्माक हाडल्यात, आवयच्या कुसव्यांतल्यान तो आमकां वळखता आनी जेन्ना आयज आमी व्हडलीं जालीं तेन्ना रडून तो आमकां वळखता. हे जाणटे पिरायेर रडून तो आमकां वळखता. आमी केन्ना कुलपेन आसा, केन्ना पातकान आसा तें जेजू जाणा. आनी थंय म्हज्या बाबड्यानो जेजू आमकां बरो गोडी कशें आमी जायते फावटी शेळयो सांडलोल्यो कश्यो आमी जेजू आमकां एकठांय करता आनी हो 5वो चोरो आमकां दिता. हो 5वो चोरो म्हटल्यार आपलें पवित्र उदक, हो 5वो चोरो म्हटल्यार उपचाराचो साक्रामेंट, हो 5वो चोरो म्हटल्यार मिसाची भेट, हो 5वो चोरो म्हटल्यार आमचे फामिलीचे मागणे. हे तरेन म्हज्या बाबड्यानो ह्या 5व्या चोरवा सरची व्हरून जेजू आमकां जिवीत दिता. आनी तिसरो व्हडल्यांतलो व्हड गूण ह्या बऱ्या गोड्याचो जावन आसा जेजू आमचे पासत जीव दिता, आमचे पासत मरता. म्हज्या बाबड्यानो एक बरो गोडी कितें करता, आपल्या शेळयांक मदें आनी त्या निश्ठूर जनवारां मदें रावता आनी हे तरेन जनवारां कडेन तो झुजता आनी आपल्या शेळयांक तो राखता. तेच भाशेन म्हज्या बाबड्यानो जेजू आमचे मदें रावता आनी सैताना मदें रावता आनी आमकां कांयच जावंक दिना. आपूण वेता आनी त्या खुर्साचेर मरता आनी आपल्या रोगतान मोगाच्या पावण आमकां धुवन काडून आमकां सुटकेक पावयता. म्हज्या बाबड्यानो जेन्ना आज आमी सायबीण मांयची आमी परब करता, ह्या बऱ्या गोड्याचे गूण आमी सायबीण मांयच्या जिवितान आमी पळयता. सायबीण मांय कितली मोवाळ, कितली दया, ते आमचे पासून मरूंक तयार. तिका आमचे पडलेलें आसा, ती आमकां जेजू सरशी व्हरता आनी हे तरेन म्हज्या बाबड्यानो जेजू तिका व्हडल्यांतले व्हड भाग फाव करता. तिका पुनर्जीवन जिवीत ताका कुडी आत्मा सयत तिका स्वर्गार व्हरता आनी आज म्हज्या बाबड्यानो ती आमचे पासून विनोदी करता. म्हज्या बाबड्यानो आज आमच्या जिवितान ह्या जेजू आनी सायबीण मांय आमी मान दिवया, तिच्या सांगाता आमी रावया आनी हे तरेन जेन्ना आमी आमचें जिवीत जेजूच्या हातान आमी घालता, आमचें जिवीत आमी सायबीण मांयक आमी भेटयता तेन्ना देवाचो आशिर्वाद आमकां फावो जातलो. सगळ्यो मेळून आमचो आवाज जाया म्हणून सप्तांतराक देवाक सडपडिला बाबा सगळ्यां आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताच्या एकल्या सांगाक आमच्या सोया तो पवित्र आत्म्या वरवीं परमेस सांबाळ आकवार बरें कान सांबाळ पांच पिरांच्या काळांत ताणें कोस सोंसलें ताका कुर्सार चडलो जो मेलो आनी ताका न्हिदपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जीव
सोडून सर्वधैर्यार देवाच्या उजव्याक बसला. तुवें जिवे आनी मरणाची मुत्सुगी करून घेतलो. सन्मानता पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकाचे पोखसणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार आमचे थोडी गोरसो देवा मुखार दवरुया. फ्रांसीस आमचो भागीबोन बाब ह्या म्हयन्यान खेरीत भाशेन तेसाच्या मागण्यांतल्यान कोरोना व्हायरसाचेर झूज मांडून आमकां आपयता. तांच्या सांगण्याक आमी पाळो घेवन कुटुंबीक मागण्यांक आमी वेळ घेवन बापाचो आदार आमकां मागुया. आख्खो संवसार जेन्ना कोरोना व्हायरस हे मारेकार पिडेक लागून भिरांतीन जियेता तेन्ना जेजून आमची आनी आख्ख्या संवसाराची काकलूक कर हे अदृश्य आमचे वयले पयस करून बापाचो आदार मागुया. कोरोना व्हायरसाक लागून जायतीं आमची भावां भयणां दुखाच्या सोंगेरान भुरग्यान बुजवणेचो दूद धाडून जेजून तांकां घोटायेन भरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. मायके दिवस सायबिणीचे परब समयार आमचे मोदें मोग एकचार बापूण एकामेकाक समजून घेवपाचें मन आनी सेवे चाकलेचें मन वाडून वचून म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या भारताच्या सरकारा पासत कोरोना व्हायरस पयसावून फावो तेन्ना तांणी घेवप आनी आमी सगळ्या नागरिकांनी तांकां आमचो तेंको सहकार आनी आदार दिवन आमची मनां उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया. तुवें सिरावणे आमच्या काळजांनी घाल्याय ते नुस्तें शांती पावय. आमी मागता शब्दा जेजूचे नांवी. आमेन. Amen.
आनी दुलोबायेक ससरले गोश्ट मरोन आनी ताचे मोहिमेवन पुनर्जीवन कोण आमी आतां समोर उरता आनी तुका भक्तीक समर्पिता ह्या बलिदानाच्या बळान आमचे पातकाचे काय पेकोन वचूं आनी जेजू बाराबर पातकाक आमी मेल्याव देखून ताच्या सांगाता जिवी जाल्ली मनशां कशी आमी तुका भेटयल्ले बलिदान जावन मागता क्रिस्त आमच्या सगळ्या वरवीं सरस्वत तुमचे सगळे आसूं तुमचे सगळे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सरस्वराक भायर वागता सरस्वराक आमच्या देवाक दिनवासूया होय अशें आमी करूंक फावो सरस्वरा पवित्र बाबा सर काळयांनी आमी तुका वाखाणूक फावो खायलो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उद्योग काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाखाणी व्हडत्या दबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो पातकाचो नांव युग संपलो इबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत सपुनायेक पावलो देखून पासकाच्या सुदसाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सोड घालपाक निरंतरी गायता तुजे मुखार तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून कितें पवित्र करून आमी मागता सात आमच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ताची खून आनी रगत आपले सुशे खोस मरण सोसूंक वेचे आनी ताणें मुडो घेतलो तुका देवास थांबडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें ओ तुम्ही समेस कियात आनी काया ही म्हजी कूड तुमचे बसप समोर म्हजी तेच पळय जेवण जातूच ताणें काळज घेतली गलव्याक दीप वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी समेस घेयात आनी आपलें पियेया ही म्हज्या रगताची काळज नव्या आनी सासणीक कोरो रातची रगत पातकाचे पक्षणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस उच्च बसत ते वारूंक धरे हे म्हज्या उगडासाक कराच तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका
तिनपासता आनी जेची पूर्ण प्रभाव चलतल्या आम्हा समेस्ता पवित्र आत्म्या और व्यक्ताय कर म्हूण आमी नम्रताय मागता सरस्वर आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाक्यान बाबा फिलिप नेरी आमच्या मोळी बाबा आनी सगळे आर्निकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पलोच्योपणाचो पणसो धरून मेळ्यात ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे स्टागोचेर मेळना समेस्ता तुजे पचळीत मुखामळ पळोवन फावो कर आम्हा समेस्तांची दया करून आमी मागता आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती भाग्यवन तुझे भाग्यवन धरून दिता आनी सर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्ववेदार बाबा सर्वोन्नतारी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सुंदराच्या मनांतून ताणेची वरणे प्रार्थना देगेवून म्हणूया आमच्या माता सोडीच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज्य येवो तुझी खुशी सगळ्यात तुझी संसारांचा आमचो इस्पडो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तुजी आमची पात्रां बगून आनी आमकां गाळणेक पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवड सर्वस्वरा सर्वायतांतली आमकां निवड दया करून जिवितांत संस्कार आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान वतरयता तर आमकां तुजे उदार काकुटी सर्पांतली सुटय आनी सोराकांतली वाठाय कित्याक सोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दवरतल्याक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पात्राचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिसता आनी तुजे विशेष परमणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ सो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक सगळ्यांची शांती सदांकाळ तुमचे सगळे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया आमची
देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सुन्याक तुवें येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकल्या सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव गोविंद संस्काराक तूं हाजीर आसाय म्हूण हांव सोब मागतां. सोबता परस हांव तुजो भोव करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुज्या भोव अमोलीक मास रोगतां तुका म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजाक ये जेजू म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोशिलो कोडसरू कधीच म्हाका निर्मी नाका जेजू. आमेन. मागणे करोना व्हायरसा खातीर सोड पदवेदार आनी कापुतसरा देवा, तुजे आख्खे वचनेचो तूं अप्रोमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर करोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्या पासून तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोनवालायेन आयकून घे. ही आवचितूच सुरू जाल्या पेस पिडा निरंतरणी खाल येवन हे पिडेक लागून दगदगतल्या बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ते बळ आनी शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सोशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या वेदिकांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोडून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाराक गरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारून तुजे जानवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. प्रार्थया. कोलवळे बाबा, आमच्या चड एकल्याच्या नांवान जेजू आमकां आपयली देखून ह्या मिसाल आमच्या बऱ्या घोड्याचो थाळ आयकूंक आमकां मेळ्ळें. ताच्या रोगतान आमची पातकां धुवून गेली
आनी बांदकाक मेळ्ळी आनी प्रामाणीकपणान जिवचे खातीर आपल्या मासा रोगतान ताणें आमकां पोसली. ह्या तेड्या पासून आमी तुका दिनवासता आनी घरा वचून ताच्या ताळ्याक खाण दिवंक आनी प्रामाणीकपणान जिवंक आमची दिनवासणी दाखोवंक आमकां आदार दी म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. म्हज्या भाव भयणो, आज मायती देव सायबीण मायची दोबाची परब, आमच्या पात्रोनाची, आमच्या विरगोजेची परब. आनी म्हज्या फुडल्यान सगळे रिती आसात आनी तुमी सगळीं घरां आसात. घरा रावन हें मीस पळयता, पण हे बडे रिती आसात, पूण आमची काळजां देवाच्या मोगान, सायबीण मायच्या मोगान आनी ह्या एकामेकाच्या सांगातान आसात. ह्या परबेचो तोमासो ना, पूण आमच्या काळजांत शांती आसा, उर्बा आसा, खुशालकाय आसा. आनी आयज हे परबे दिसाक म्हज्या भाव भयणो, तुमकां सगळ्यांक खुशाल बरी परब हांव दिता. सायबीण माय तुमचे शुभ आशिर्वाद घाल, तुमचे घराबे राखो आनी सांबाळूं. आनी हेच तुमी ह्या दिसांनी घराब्यान कितलो मोग तुमी चाकला. सायबीण मायचो मोग, जेजूचो मोग तुमी तुमच्या घराब्यान चाकला. होच मोग म्हज्या मागणीक सदांच धरात, सदांच एकवटान रावत. हीच म्हजी मागणी. हे तरेन सायबीण माय तुमकां राखची आनी ह्या पिडेंतली तुमकां सांवार करची. आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. भाग्यवंत आंकवार मारयेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशाकुळाची सोडवण केली, तोच तुमकां आपल्या घेण्यांनी बरोवं. आमेन. आंकवार मारये उदेशी जिविताच्या रोसनाराक तुमी घेतलो, ती तुमकां सदांच आपल्या कोपान बाळगून दवरूं. आज आंकवार मारयेच्या परबे दिसा तुमी सतत बरीच आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां भरूं आनी आमचे आंकवार मारयेचे मजतीन सासणाच्या संतोषाक आमी सोगलीं पावूं. आनी सत्पदवेदार देव, बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचे आशिर्वाद घालूं. वचून ह्या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा.